आतां एक इन्सिडंट जालो की मागे कजीन, म्हाका कॉलेजींतल्यान कॉल येयलो तागे एका फ्रेंडाची की ताजे फाटीचेर फॅन पडलो थंय बसलेले कडेन. तर हांव रोकडोच येवन ताका जेन्ना हांवें पळयलें तेन्ना तो फॅन भितरसून तुटून पडलेलो. तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की तो फॅन बरेच दीस चलनासलो. तेंच्यांनी कंप्लेन केल्ली, पूण मेंटेनन्स वालो कोणूच येवन ताका एटेंड करूंक ना. आज हांवें तेजे बरोबर बाकीचे सगळे पळयले जाल्यार it is very badly maintain college. तांची भायर तेंची सगळे हांगासर तुमकां दिसता आसतलें की सगळे भायर गवत जालां, not done properly. मागीर थंयसर ओल्ड एसीस आसा, तांकां सगळे पत्रो जाल्या आनी सगळे पिड्यार जाल्ले आसा. डस्टींग, डस्ट काडलेलो ना सगळें. I वीस, म्हाका दिसता की सामकेंच डर्टी कॉलेज दवरला. इतकी बरी बिल्डींग आसा, पूण तेंचे मेंटेनन्स म्हटल्यार कांयच ना, एकदम झिरो मेंटेनन्स. इन्चार्जान हांव रावतालो प्रिंसिपलाक आनी तांकां कोणाक, पूण तेंच्यांनी एक ऑलमोस्ट 2 वरां जालीं, कोणूच हांगासर येवना. ऑलमोस्ट सगळे बाकीचे सगळे स्टुडंट गेले तरी अजून कोण येवनाशिल्ले. थंयसर तांचो जो इन्चार्ज टिचर आशिल्लो, तांकां हांवें विचारलें की अशें हें कशें जालें काय म्हणून, तर ते म्हणटा की आमी खूब वेळा कंप्लेनी दिली, पूण कोण रिस्पॉन्ड करना हांगासर. तेंच्यांनी म्हाका आतां एक लेटर बरयल्लें, तें सुद्दां दाखयलें की आतां तेंच्यांनी इमिडिएटली ती कंप्लेन फायल केल्या की अशें अशें जालें. पूण हेजे पयलीं खूब वेळा जाता म्हणटा तो की आमी कंप्लेनी दिता, पूण कोणूच रिस्पॉन्ड करिना त्या कंप्लेनीक. तेजे फाटीचेर तो फॅन तेजे फाटीचेर पडलो आनी she has miss just her head and spine. जर हेडा तकलेर पडलेलो आनी जर स्पायनार पडलेलो जाल्यार it would have been a major injury, unreplaceable injury जातली आसली. आता हे मेंटेनन्स कोण केलं? मेन बिल्डिंग इलेक्ट्रिक. तुम्ही इन्फॉर्म केलं? टाइम टू टाइम whenever it is. तेंच्यांनी काय रिस्पॉन्स दिवना? Because they got to maintain it. आता ही कितली वर्सां पोरणी बिल्डींग ही? 20. 97. It's under World Bank. हां, तेच्या उपरांत पेंटींग बिंटींग काय जावंक ना दिसता तेजें. Painting is also not even this type of thing. Important. Actually. ते टॉयलेट. हांगासर ह्या हितून कितल्या एक्सटेन्शनान कितली भुरगीं शिकतात? तीन डिपार्टमेंट आहे. तीन डिपार्टमेंट. कसली कसली? One is modern office practice, one is आमचो आर्किटेक्चर असिस्टंटशीप, तिसरो गार्मेंट टेक्नॉलॉजी. ओके, कितली टोटल भुरगीं आसा? कितली आसतली अंदाजान? आमचे 100. 100? आमच्या आर्किटेक्चर डिपार्टमेंट. आर्किटेक्चर. हे आतां आर्किटेक्चराच्या हातून जालें. प्लस गार्मेंट आहे. तुम्ही प्रिन्सिपल कळयल्लें? Why immediately? I don't principal येऊन गेले? ना ना.